देवा पुता देवा पवित्र आत्म्या हांव तुका नमन करता। देवा जिवे देवाक हांव तुका नमन करता। तू देव म्हूण सत मानून घेता। सगळ्या सांतां भक्तां बरोबर तुजी स्तुती महिमा वाखाणे दिनवास करता। तू म्हजो रोम आनी शेवट। हो संवसार रचचे आदी हांव तुज्या मनान आसलो। ह्या संवसारान म्हाका कोणूच वळखो नासलो, पूण देवा तूं म्हाका वळखतालोय आनी तूं म्हजे बरी आसलोय। देवा आवयच्या कुसव्यान हांव समवला म्हूण कोणाक खबर नासली, पूण देवा तूं जाणा आसलोय। Before you born, I know you. In your mother's womb, I have consecrated you. तू जल्मच्या आदी हांवें तुका वळखलो आनी तुज्या आवयच्या कुसव्यानूच हांवें तुका संस्कारलो। Book of Jeremiah chapter 1 verse 5. तुज्या आवयच्या कुसव्यानूच हांवें तुका संस्कारलो। दुनिया हो पळय, तुजो पूत, तुजी धूव, तुज्या पुरवायची रोसना तुका नमान आनी सासंगी पडटा। जीन समर्पित मोगान तुझ्या लस्त बापाक नमन करता। बापा नमन करता। आमची जीण समर्पिता। आमची जीण समर्पिता मोगान तुझ्या लस्ता। मोगान तुझ्या लस्ता बापाक नमन करता। बापा नमन करता। आमची जीण समर्पिता। आमची जीण समर्पिता मोगान तुझ्या लस्ता। मोगान तुझ्या लस्ता जेजूक नमन करता। जेजू नमन करता।
आमची जीन्स, आमची जीन्स मोरपिता मोगान तुझ्या लासा, मोगान तुझ्या लासा आत्म्याक नमन करता आत्म्याक नमन करता आमची जीण समर्पिता आमची जीण समर्पिता मोगान तुझ्या लासा मोगान तुझ्या तू माझं दोन्ही हांव तुका समर्पिता दोन्ही म्हजी शिविता एक एक घडी येवन गेले आनी एक एक घडी घडटा आनी एक एक घडी घडटले तेची बी तुका समर्पिता दोन्ही हाले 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 हालेलुया हालेलुया सगळ्या खासान मनान व्हडल्यान हालेलुया हाले हालेलुया हाले Yeshua
थोडेच वेळ आमचे मौन शांत करूया. सोमिये वेदीचेर आसा तो आमच्या जिवितान भितर सरून ताची शक्ती आनी बळ आनी पेकोणीचो शक्तीचो आत्मो आमचे भितर रिकून दी. थोडे बंद करून शांत मनान लांब असो श्वास घेवया. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भावनान भयणो, भितरली पिकोवणी इनर हिलिंग कांय दीस जाले इनर हिलिंग भितरली पिकोवणी हाचेर आमी नियाळ करता. आनी भितरली पिकोवणी भितरले घाय आमकां जीवक दिनात. हे भितरल्या घायाक लागून आमी जाय जाणा जाय ते भाशेन कश्टवता. थोड्यांक बाबड्यांक खबर लेकून ना हांव कश्टवता म्हूण. थोड्यांक खबर लेकून ना हांव कश्टवता आनी दुसऱ्यांकूय बी कश्टवता म्हूण. थोड्यांक खबर ना म्हाका घाय पडलेले आसात म्हूण. बाबडे न्हू, जायते बाबड्या उडगास करता जाय त्या आवयांचो. जाय त्या आवयांक लागून भुरगीं बरीं जाल्यात.
जायते घरकान्नीक लागून घरकार बरे जाले. कांय पावटी जाय त्या आवयेक लागून भुरगीं पिडारूय बी जाल्या. हे वेळार एका आवयचो हांव उदगास करूंक सोदतां. एक आवय आयली, मे बी तिचो 3-4 वर्सांचो भुरगो आसलो. आनी तांचे मदें व्हडले प्रॉब्लेम. ते म्हणल्यार घोव बायलेक सांगता, आयजूच तुजें कितें आहा तें घे आनी तूं लाग चलोवंक. फोन केलो आनी घोवान सांगलें परदेसांत तावन, आयजूच तुजें कितें आहा तें घे आनी लाग चलोवंक. असली बायल आनी असली आवय खंयसर आसचें न्हय. आनी ही बायल येवन रडोंक लागली, फादर म्हाका साल्वार कर, म्हजो घोराबो साल्वार कर. फादर हांव ह्या वेळार बोणकुणी वचूंक पडत. म्हजी सासूमाय पुलिसांक हाडूंक गेल्ली आसा आनी सगळी सारकी भारान चेपली, खंय वचूंक नको. हांवें कांय वेळान हे भयणीक बसयली आनी सांगलें, आगो बाय कितें जालें, कित्याक इतलें भारान चेपलें तूं. फादर हांव नको, म्हजो 3-4 वर्सांचो पूत आसा. ह्या पुताक हांवें मस्ती कोत्ता म्हूण नुस्तें भाजतालें, कायलोटो तापयलो आनी 2 पावटी लायलो, दोनी हातांचेर लायलो आनी ताची हात सुजल्यार ताका घाय पडला. आनी कित्याक लायलो गो बाय तुवें? ना तो मस्ती कोत्तालो. आनी भुरग्याचे हात, तन्ने हात, ते 3-4 वर्सांचो हात सगळो सुजलो आनी त्या भुरग्याक कितें जाता कळना. घाय पडलो सारको, कायलोटो. इतल्यान उलयतां पोत्तून कॅबिनाच्या दारार आनी कोणें मारलें. पयल्यार सासूमाय आनी कोण आयलीं आनी त्या भुरग्याकूच घेवन आयलीं. फादर असली सून घरान कित्याक जाय? एक सुनीच्यान हे भुरग्याक, ह्या आवयच्यान एका भुरग्याक मोग दिवंक जायना? तसली सून आनी तसली आवय घरांत उरप सारकें आसा? फादर हांव पुलिसांक कंप्लेन करूं म्हूण गेल्ली. कोणें म्हाका सांगलें ती थिंगासान तुजी सूय आयल्या म्हूण. देखून हांव हांगा आयलें. आनी कांय वेळ ताचे लागीं उलयल्या उपरांत ह्या आवय लागीं उलयल्या उपरांत अशें दिसून आयलें, तें म्हणल्यार तेंय बी ल्हान आसतना मस्ती कोत्ता म्हूण ताचे मायन ताकाय बी असोच एक कायलोटो तापयलो आनी ताकाय बी ढाक दिलो. ताकाय बी एक कायलोटो तापयल्लो लायलो. आनी तें म्हाका दाखोवंक लागलें, फादर हो म्हजी मायन म्हाका कायलोटो तापोवन लायल्लो, ही मांव आजून आसा. कितें जालें ह्या वस्तुरीचें? आगो बाय तो भुरगो तुजो न्हू? वय फादर म्हजो भुरगो तो, हांव ताचो मोग करतां, ताचे विणे म्हज्यान रावंक जायना. पूण बाबा न्हू, ही उस्तुरीक तिच्या ल्हानपणांतान पडलोले घाय तशेंच उरले. भुरग्यांनी मस्ती केल्यार भुरग्यांक कितें लावंक जाय? कायलोटो तापोवन लावंक जाय. ही तिच्या मनान एक घाय उरले. आनी ताका लागून जितले फावटी ती हो भुरगो मस्ती कोत्ता, तितले फावटी कायलोटो तापयता आनी कोणाक लायता? भुरग्याक लायता. भुरग्याची व्हडली चूक न्हय आनी तिची बी व्हडली चूक न्हय. पूण जालें कितें? भितर कितें पडलोलें आसा? घाय पडलोलो आसा. आनी ह्या गायांक लागून
ती हे भशेन वागता. आनी जेन्ना हे बरें कुमसार केलें, कावन्सिलींग केलें, आनी तेन्ना हिका सांगलें तेन्ना सांग म्हणल्यार आयज सान जेजूक, जेजू म्हजो घाय तुज्या रोगतान पिकूय. आनी परतून कांय वेळान कांय दिसांनी आयली आनी फादर म्हणलें हांव नोको आसलीं. ही भशेन हांव कित्याक कोत्ता तें हांव नोको आसलीं, पूण तें हांगासर पावलीं आनी हांव उडकून पावलीं. म्हाका पडलोलें घाय हांव कोणाक दितां? भुरग्याक दितां. म्हाका खबर नासली म्हाका घाय आसा म्हूण. म्हाका हो घाय आसा म्हूण म्हाका खबर नासली. नासली. आनी खबर नासतना ती हे घाय कितें कोत्ताली? दुसऱ्यांक दिताली. पावडो जायते पावटी आमकां खबर ना आमी अशीं कित्याक वागतात, आमी रोखडेच कित्याक नर्वस जातात. हे सगळ्यांच्या जिवितान घाय पडटात. कोणाची आवय परफेक्ट आवय म्हूण ना. कोण रावता तें घर परफेक्ट म्हणजे थिंग सगळें सारकें अशें ना. कोणाचो बापूय सगळें बरें आसा अशें ना. खंयचोय गांव वचना थिंगा सगळें बरें आसा. कितलेच गांव भोंवला हांव. पाद्री कसो हो म्हजो 5वो गांव. 5व्या गांवान आयला. म्हाका एकूय गांव असो मेळ्ळो ना दॅट इज परफेक्ट. सगळें परफेक्ट ना बाबा. खंयसरूय तो गांव आसपाक ना. म्हणटकूच खंय ना खंय आमी इनपरफेक्ट, अपूर्ण, कितें तरी ल्हान व्हड चुकी, ल्हान व्हड अस्कोतायो आमच्या जिवितान आसतात. आनी त्या अस्कोताये लागून आमकां ल्हान व्हड घाय पडटात. आनी ते घाय घेवन आमी जियेता आनी आमचें जिवीत आनी दुसऱ्याचें जिवीत जड करता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. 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 भावनान भयणो, आमच्या जिवितान एक फाटलो एक बूक आसा. एक एकट्याच्या जिवितान एक फाटलो कितें आसा? बूक आसा. थोड्यांक आमकां खबर आसा आनी थोड्यांक हे बुकाची खबर ना. आतां हांवें सांगलें कपेलान 2 व्हडले सोरोप येयलोले आहात. थोडी सकयल पळोवपा लागली. कपेलान 2 व्हडले सोरोप येयलोले आहात. विल बी कम्फर्टेबल, कुशाल बसतलीं. वाव, बरे सोरोप येयल्यात. बरीं बसतलीं की खातलीं? हां, भितोलीं आनी कितें करतलीं? धांवतलीं आनी कितें करतलीं? बसात गो बसतलीं? ना, म्हाका पळयात गो म्हूण पळयतलीं? ना, कोण दाणे हाडून वयतलीं? जेम्स कितें करतलो? आं, मारूं वयतलो? आं, बॉल घालतलो. आनीक बोगोर भर वयर सकयल पळयतलीं. कित्याक सगळीं कितें जालेलीं आबूज जातलीं. वय वो ना? कितलें बरें लेगून दाखयलें हिंगासर. कितें बरें पिक्चर दाखय, कितलें बरो मनीस ह्यो. ना, वयर सकयल खंयचे हेत काय ते सायड्यार काय सकयल उगत कितें जातलीं? रेस्टलेस, सगळी अशांती आबूज जातलीं. पावणो, अशें जायते सोरोप आमच्या जिवितान आमी दवरलेले आसात. सगळो वेळ तो आबूज जाता, कन्फ्यूज जाता. कित्याक ते भितर आसात. ते तुका शांतीन जियेवपाक दिनात. देखून भावन भयणो, एक एकट्याच्या जिवितान एक एक बूक आसा. कितें आसा? आनी हो बूक बेश्टो बूक न्हू. तो कितें केल्लो कडेन आहा? बरयलोलो आसा. कांय जाणां तो वाचूंक जाणात आनी कांय जाणां तो वाचूंकय बी नको. कसलो बूक तो? तुज्या फाटल्या जिविताचो बूक. तूं जल्मचे आदीं हे बुकार थोडें बरयल्लें आसा. तूं जल्मच्या आदीं आवयच्या कुसव्यान समोवच्या आदीं बिफोर कन्सेप्शन certain parts are written, some chapters are written.
थोडे पाठ बरयले आसात. तूं कुसव्यान आसतना एक दुसरो चॅप्टर बरयले आसात आनी मागीर तिसरे चॅप्टर बरयले आसात ते दोतोरी जल्माक आयल्या उपरांत. अशें हे बुकाक जायते पाठ आसात. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. म्हणून हे बरे पाठ, हे बरे लेसन, थोडे बरे न्हय तसले लेसन आहात तेतून. आनी ते तुजें जिवीत, आमचें जिवीत कितें करतात. हांवें तुमकां सांगलें स्वरूप आसा. स्वरूप आसा म्हणनाका. थोड्यांची पावले आसतलीं केन्ना स्वरूप पयलो आसतलो खंय कोणाक आयकल्लें आसतलें, कोणाक घांस माल म्हण आयकलें आसतलें. हिंगान रावचे नात, पावले थिंगा. पूण ही पळय भावना, दुखवलेली भावना आसात ती तुका जेवपाक दिनात. पयलें म्हणल्यार पावणू त्या भागांनी, त्या लेसनांनी देवाक आपोवंक जाय. आतां जेम्स म्हणटा हांगासर स्वरूप आयले बोवाळ मारतलो. कित्याक बोवाळ मारतलो? बोवाळ मारलो स्वरूप येतलो. स्वरूप येतलो. जेम बोवाळ मारता, बरो भुरगो तो बोवाळ मारता. चल हांव वयतलो, तेजी बोवाळ आयकूंक वयतलो तो. ताका बाबा खंय आयकूं येता. बोवाळ कित्याक मारतलो? लोकांक आपोवन कम एंड हेल्प अस. येत आनी आमकां हिंगा स्वरूपा मारूंक जाय तेका. पण आमी बोवाळ मारूंक जाय. कोणाक ती? जेजूक. आनी जेजूक सांगूंक जाय, जेजू हे न्हय, हे थोडे गाबेजी म्हज्या जिवितान आसात. हे थोडे ल्हान ल्हान घाय म्हज्या जिवितान पडलेले आसात. आनी जेजू आपल्या मोगान आमकां भरता आनी आमकां पिकयता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. पावणो ताल्ले आमी 12 पॉयंटांची नियाळ करतले. हांव पयली वस्त म्हणल्यार कोणाकूय आवय बापाय भुरगें नाका आसलें. घडये तुज्या आवय बापायक तूं नाका आसलें, पूण कितें जालें? जालें. कोणाकूय आवय बापायक जेन्ना भुरगें नाका, असले परिस्थितीन भुरगें जल्माक येता. भुरगें आमकां नाका तरी आसतना भुरगें कितें जाता? जल्माक येता. आमी सगळे आवयक जल्माक आयिल्ले, वय वो ना? होय. कोण आहा हिंगा बापायक जल्मा आयिल्लीं? ना, कोण हांगासर आहा माडाक, कावत्याक, आंब्याक, पणसा जल्मा आयिल्लीं? ना. सगळीं आमी आवय बापायक जल्मान आयिल्लीं, आवयक. आनी जेन्ना तुज्या आवय बापायक तूं नाका आनी तरी आसतना तूं जल्मता, तेन्ना तुज्या जिवितान तूं भुरगें जल्मता तें रेस्टलेस. एक कडेन बस म्हणल्यार बसचें ना. केज जिवितान तें रेस्टलेस. हिंगा गेले थिंगा असो एका इगोजीन आसलो. ही भुरगो कितलो रावंड मारूंक लागलो. एका मिसाक तो कितले इगोजेक रावंड मारता म्हूण तोच जाणा. फास्ट रावंड मारीत आहा. एका दिसाक हांवें धरलो आनी असोच देवाचे उतर परवड करतालो. अशें मिसाक आपयलो आनी थिंगा दुसरे कडेन बसयलो म्हज्या दुसऱ्या कोदेलाचेर. मातशें करून बसलो. कांय वेळा हांव शुभवर्तमान वाचूंक आनी शर्मा करूं म्हूण असो मायकार आयलो. तो भुरगो म्हज्या लोबाक धरलो म्हाका सांगता, फादर कीप क्वायट, डोंट टॉक दे. आनी म्हणल्यार पोत्तून गेलो. शर्मा कोत्ता थिंगा आमचे इरे मांव आसले, आपले हो मूस घालून. आनी तांकां ते एका वयल्यान एक घालता आनी पोनाक एक घालता. तेंचे सगळे भितर आहा तेतूंतल्यान वचून सगळ्याक रेस्टलेस. One day I pray over him. The child is restless. Lord, heal him. याचे जिवीत रेस्टलेस कित्याक? हे भुरगें आवय बापायक नाका आसलें. भुरगें आवय बापायक नाका आसलें. आनी जेन्ना आवय बापाय भुरगें नाका तेन्ना भुरगें रेस्टलेस. कळ्ळें तुमकां? सगळो वगत भुरगें कोत्तात.
भुरगीं भुरगेपणां कोण जाणटी भुरगेपणां कोत्तेली ना. पण थोडे फावटी हे घाय तांकां कुसवेंतान सुरू जातात. दुसरे घाय जातात बाबणू अनवॉन्टेड चायल्ड. म्हळ्यार आवय बापूय भुरग्याक जल्म दिवपाक तयार ना. बाय मिस्टेक म्हणटा ते भाशेन भुरगीं जल्माक आयलीं. बाय मिस्टेक अशीं भुरगीं जल्माक येता. त्या भुरग्याच्या जिवितांत सगळे कडेन लॉस दिसता. सगळो लजीची वखल जाता तो. सगळ्यांक ना म्हजे लागीं जायना, ताचे लागीं येता म्हजे लागीं जायना, ताचे लागीं येता म्हजे लागीं जायना. सजमलें न्हू. भुरगीं आरे बाबा वाचप कर रे. कितले तरणाटे आहात स्पेशली चेडे आहात तांकां सांग वाचप कर म्हणून. ते हाल्यां मिसांनी इगोजून वयतले. स्पेशली आमच्या हांगासरले तांकां थोडे वाचप कर म्हळ्यार ते मिसाकांनी येवचे नात केन्ना. पूण तांच्या जिवितांत दे डू नॉट हॅव सेल्फ कॉन्फिडंट. कित्याक कांय फावटी तांच्या हे घाय तांच्या आवयच्या कुसवेंतान सुरू जातात. थोडे फावटी जायते फावटी आतां होमोसेक्शुअलिटी एंड लेस्बियन बायलो बायलो एकट्यांची येतात, दादले दादले एकट्यांची येतात. हाकाय बी कित्याक प्रॉब्लेम म्हणटा ते. कित्याक जायते फावटी गोरकाराक कुडीचो संबंद करूंक जाय पूण बायलेक नाका. बायलेक संबंद करूंक जाय पूण गोरकारा नाका. बायलेक कुडीचो संबंद करूंक जाय पूण गोरकाराक नाका. गोरकाराक जाय पूण बायलेक नाका. असले परिस्थितीन कुडीचो संबंध करीत फोर्सफूल फिजिकल कॉन्टॅक्ट असले वेळार भुरगीं जल्मतात ती जायते फावट सांगता ती दे बिकम होमोसेक्शुअल ऑर लेस्बियन. पूण हें दुयेंस खंय सुरू जालें आवयच्या कुसव्यान जावन. पूण जायते फावटी काजार जातल्यांक सांगता आरे बाबा तूं एक घोराबो घोडटाय. दुयेंसाचो घोराबो घोडिनाकाय. पूण दोगांय पार्टनर ती. दोगांय राज्य आसता तेन्ना भुरगीं जल्मता ते कांय फावटी चडशे 99% भुरगीं बरें जल्मता. पूण फोर्सफुली कुडीचो संबंद करीत जाल्यार भुरगें दुसरे भाशेन जावंक शकता. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 जाय जाणांच्या जिवितांत कुशालकाय ना. जेवण आसा, खाण आसा, सगळें आसा पूण कुशालकाय ना. तोंडार सगळो वत मिरयूच. तोंड कितलो पो मार, कितलो पावडर लाय, कितलो मेकअप कर, कितली सालूना वच, कितले हूंय वयता ती वच, पूण तोंडार उजवाड ना. कितली लायट मार तांचेर तेची तोंडार उजवाड ना. असली मनशां कित्याक घडटात म्हणटा ती. असले मनशांच्या जिवितान अशें घडोवंक कारण म्हणटात घोडी तांच्या जिवितान एबॉर्शन घडलें. आवय बापूय भुरग्याक जल्म दिवन सोदी पूण मिसकॅरेज जालें आनी मागीर भुरगें जल्मलें. आवय दुखी चितेच भुरगें जालें आनी आख्खें जिवीतभर ताचें जिवीत कसलें. जिवीतभर ह्या भुरग्याचें जिवीत सगळें दुखी चितेच हें गायन ताचें. तुज्या जिवितांत थोडी फावटी तूं खुशाल नाय. सगळें आसा पूण खुशाल कारण कितें आवयच्या कुसव्यांसान हें बाबणू घडटा. कांय फावटी जाय जाणां उदक म्हणल्यार आवय गे म्हजी माय उदकू अरे दर्या म्हणलो तेंची सांग. रिवर म्हणली, न्हंय म्हणली तांचे सारकें हांव न्हंयत बुडटां काय सगळे कोणाचें कावन्सिलींग करतालो. झेम पडना. बोगोर कितें दिसती पडटा.
उदक दिसती पडटा. दर्या हें उतर आयकलें तूं दर्यान पडोन तूं बुडटा अशें दिसता. पावस पडलो आवय म्हजे मागीर पावस पडलो बुडलें आमचें घर. असली फोबिया इट्स कॉल्ड इरेशनल फियर. अशें भिरांत भिरांत येता. कित्याक अशें घडटा? कांय फावटी आवय कुसव्यान भुरगीं आसतना कुसव्यान आवयपणाचें बेसार आसतना आवय भोगोर भोगोर आवय भुरगें कितें जातलें काय, भुरगें कितें माल पडटलें काय, भुरगें मरत काय, भुरगें खरें सारकें आहा काय, भुरगें उलयता काय, वो भुरगें मरोना काय, सगळो उगोत कितें चिंता? भिरांत आनी भिरांत आनी भिरांत आनी भिरांत चिंता. आनी जशी आवय ही भिरांत चिंता तशी भिरांत कोणाची वेता? भुरग्याची वेता. आनी ही भिरांत घेवन भुरगें जल्मता वाडटा आनी भिरांतीनूच तें भुरगें बी तशेंच उरता. देखून ही भिरांतीची जैत व्हरूंक ही भिरांत सुरू खंय जाल्ली? आवयच्या कुसव्यान. ती आतां ती जाणटी जाल्या. आनीक अशी बायलेची खबर सांगतात. एका दिसा दोग तिचे भुरगे ल्हान भुरगे 3-4 वर्सांचे हे दोगूय भुरगे खंय खेळोंक लागले. इतल्यान खंय मामी भितर सरली. मामी भितर सरनाका भुरगे 4-5 भुरगे खेळटात. मामी बेडाचेर वचून बोवाळ मारता सारकी नाचून. कोण सारकी नाचता अशी आनी बोवाळ मारता उडू येत ताका उडू येत ताका. अरे उडू येत रे ताका आतां खातलो तुमकां हांवें तुमी मोत्तेले रे. आनी भुरगीं हांसतात. कोणाक हांसतात? मामी बेडाचेर वचून कितें करता? डिस्को करता. खंय वचून? बेडाचेर वचून डिस्को नाचता आनी भुरगीं हांसतात. आमी भुरगे सोकला खेळटात रुमान आनी मामी बेडाचेर कितें करता? डिस्को करता. आनी कसलो डिस्को तो? कित्याक हो डिस्को? फुडें आयकात. हे भुरग्यांक थंयसर खंय तरी एक मेळ्ळो जल्लो कॉक्रोच. कितें मेळ्ळो? जल्लो मेळ्ळो. म्हणजे हो एकटो काडटा जल्ल्याक शूट करता तसो मारता. फुटबॉल खेळटात कोणा बरोबरी? जल्ल्या बरोबर. आनीक हे फुटबॉल खेळटात जल्ल्या बरोबर तेन्ना रेफरी पावलो. कोण? मामी पावली. आनी जल्लो म्हणनाका आवय गे म्हजी माय तिचेर आयलो वाखांत. आनी तो जल्लो आपणाक खातले आनी आपूण मोत्तले म्हणटा खंय गेल्या? बेडाचेर गेल्या आनी बॉल मारता डिस्को करून नाचता. आतां तो तुमकां हातलो आमी मोत्तेली. पण जायते फावटी कितें जाता? तिचे ल्हानपणांतावन तो कॉक्रोच फियर इन्सेक्ट फोबिया ताका ते किमसांची कोण मुळ्याची कोण मुसांची ही भिरांत वेता. आनी ती भिरांतीन मागीर तूं कितें जाता? जियेता. आनी भिरांत येवपाक कांय फावटी तुज्या आवयच्या कुसव्यांतान हें सुरू जाता. हे वेळार दुनिया असली भिरांतेन जियेतल्या आमकां सुटका दी म्हूण दुनियाक उलो करून म्हणया हालेलुया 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 हालेलुया. थोडे भुरगीं अशीं जल्मतात म्हजो कोण मोग करिना. म्हजो कोण मोग करिना. आनी एक सात एका भुरग्याक हाडलो 7 वर्सांचो भुरगो. ते भुरग्याक पयलीं म्हाका भोंगोन दिसलें. कितें मारता आनी कितें फोडटा म्हणटा तोच जाणा. टीवी बी फोडल्या खंय. आनी आतां हांवें ते दिसा फ्रीज फोडपाचो आसलो. कितें फोडपाचो आसलो? फ्रीज. मेळटा तें काडटा मारता मेळटा तें काडटा मारता. टीवी फोडले खंय. 7 वर्सांचो भुरगो सारको कमांडर असो. आनी ह्या भुरग्या कडेन उलयलो आनी म्हजे बोली हाडलो. अरे गूड मॉर्निंग हा म्हणना गूड मॉर्निंग. तेज बिहेवियर सारको एक तुका हें दिसतो लागलो. आनी कांय वेळान तेजी बसयलो आनी सांगलें वॉट्स युअर नेम? आनी बरें करून नांव सांगलें. कॅन बी माय फ्रेंड?
तूं म्हजो फ्रेंड जावंक शकताय? ओके, इफ आय बिकम युअर फ्रेंड, वॉट वील गिव मी? ओके, वॉट यू वॉन्ट? कितें जाय तुका? ओके, डू यू हॅव बीग चॉकलेट? सर येस, म्हजे कडेन हा व्हडली चॉकलेट आहा. आनी बरो कोण उलयलो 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 आनी मागीर म्हजे लागीं आयलो आनी टुडे ऑनवर्ड आय डोंट डू मस्ती म्हणून लागलो. आयज मस्ती करपाक ना. कित्याक मस्ती करपाक ना? नो फादर, नाव यू लव मी. आयज तूं म्हजो मोग करता. टिचरींक कंप्लेन ना. इस्कॉलान सांगलें हूंय एकान हे भुरग्याक इस्कॉलान हाडनाका, हें सगळें फोडून काबार करतलो. दोतोनी गेले कडेन हूंय सांगलें फादरान हे आनी भुरग्याक इगोज बी खायना, मातशें व्हर तेका. तो कोणाक मारता आनी कोणाक कितें करता तोच जाणा. म्हणटकूच हे भुरगो सगळो सॅड तो, दुखीच तो. म्हूण ताका कितें करूंक जाय? सगळ्यांनी ताका एटेन्शन दिल्लें जाय. ताका मामीन तो बरोच मारलो न्हू, तो हॅपी जाता. आनी मामीन मारूंक जाय म्हूण तो कितें करता? कितें करता? मस्ती करता. मिसाक तर हाडलो तो थिंगा कितें ना कितें नाडबुदी करतलोच. कित्याक फादरान कितें करूंक जाय? तेजें नांव घेवंक जाय. टिचरीन क्लासीन तो कोणा बूक पिसलो कितें टिचरीन ताका पनिशमेंट दिवपाक जाय. देन ही इज हॅपी. सजमलें तुमी. आनी ताची मागीर भितरली पेकोवणीची उलयता आसतना ताची मामी लागीं विचारलें, तुजे भाशेन कितें जालें तुज्या जिवितान? हे भाशेन कित्याक करूंक लागलो तो? आनी तेन्ना कळ्ळें तो 3 म्हयन्याची कुसव्यान आसतना ताचो बापूय मेल्लो खंय. आनीक 6 म्हयने हो भुरगो कुसव्यान सगळें सॅडनेस, लोनलीनेस सगळें अणभवलें. बापूय नासलो. जल्मचे आदीं हो भुरगो कसलो अनाथ भुरगो. बापूय नासलो भुरगो. पूण आतां तो कितें वयता? सगळ्या कडेन आपलो मोग सोदूंक, सगळें आपलें एटेन्शन सोदूंक, सगळ्यांनी आपणाचेर नदर दवरचे खातीर सगळ्यांनी बोगोर ताचें नांव घेवंक जाय. बोगोर ताका म्हणूंक जाय आय लव यू. हे खातीर हो भुरगो ह्या भाशेन वागता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. मामी बाबाक खबर ना हो भुरगो असो कित्याक वागता तो. हो जावन आसलें हांव बरी जाता आसलें. हो भुरगो जावन आसल्यार पूण हांव बरी कितें आसता आसलीं? खुशाल आसता. हो जायन मरे हांव सारकी त्रासान पडली. जायते आवयो कांय जाणां अशीं सांगतात, हांगासर लेगून येतात, फादर आमगेर भुरगें ना देखून माग. थोडी म्हणटात फादर हे देंवसारचे पिल्ले म्हजे कुसव्यान कित्याक म्हूण जल्मले. हे भुरगे आयकोनात. ही चेडवां ही भुरगीं आयकोनात. ती आयकोना जावंक कितें तरी कारण आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भुरग्यांनो जाय तें बरेंपण आवय कडल्यान आमी घेवन येता. बापाय कडल्यान घेवन येता. तशी जाय तें खोटेपण बी आवय बापूय तांकां आवय बापायक कळना. भुरग्याक कितें कळटा? ना, भुरग्याक सगळें कळटा. पूण सांगपाचो वेळ आयल्या उपरांत तें भुरगें सांगता. ते भाशेन सांगता आनी वागता. पळय न्हू थोडे आवय बापूय सोरो पियेतात. सोरो पियेतात. थोडीं चेडवां ड्रग्स घेतात. हांव नोको हांगासर येयना जाल्यार पुरोन मागता. चेडवां बऱ्यो सिगरेटी ओडटा सारकी पेजार. आमची गोंयची, आमची क्रिस्तांव. उमेदीन सारकी वाव. एक सिगरेट हातान धरप म्हळ्यार सांग सर्गीचो एक पावंडो चडप. उमेदीन सारकी पेजार दिसता ती. थोडे चेडे बी बरे बरे घरां मेरले. आनी असले भुरगीं जल्मता तेन्ना ते सिगरेटीचो, त्या सोऱ्याचो, त्या ड्रग्साचो परिणाम कोणाचेर जाता? भुरग्याचे.
भुरग्याची जाता आनी मागीर कांय पावटी भुरगीं बी तो रस्तो धरूंक येतात तो रस्तो भुरगीं बी धरूंक येतात गो बायलां तर जायत पडे हांव नको थोडे कडेन सोय आहा ती पयलें बी आवयपणाचे बेसार आसतना चेडवा कोणागेर धाडटा सुने कोणागेर धाडटात मायगेर धाडटा हांव नको हिंगा आहा जाल्यार थोड्या गांवांनी असली परंपरा आसा पयलो तर पार्थ म्हणटा आमी तेन्ना जाय ते चेडवांक मायगेर धाडटात कित्याक चेडूं पयलोच पार्थ म्हणटरी चेडूं मायगेर कितें आसचें तें सदां थिंगा रावलां न्हू सासू मायगेर नवें घर पण मातशें कितें जायना जावपाकू वयर सकयल जातलें जायना जावपाक तें थिंगा खुशाल आसचें आपल्या घरान कम्फर्टेबल आसचें आनी त्या भुरग्याकूय बी जल्म येता त्या भुरग्याकूय बी बरें करून भुरगें वयर सरचें जर ते आवय बापूय भुरगें कुसव्यान आसतना तर झगडटात भुरगें नर्वस जाता भुरगें तेका ते रोखडेंच तें सारकें आबूज जाल्ल्या भशेन करतलें हें कारण कोणाक कडल्यान येता आवय बापाय आवय बापाय कडल्यान येता जायते फावटी एकटोक जर पेरंट्स कोण मरत जाल्यार म्हणटा ते भुरग्याक गिल्ट फिलींग जाता आनी भुरग्याक भिरांसता हांव मिस्टेक करतलें काय हांव चुकतलें काय हांव फेल जातलें काय कित्याक त्या भुरग्याचो फुडार इनबॅलन्स देखून गो आनी बायल दोगांय कितें आसूं जाय बरोबर आसूं जाय गो आनी बायल बरोबर नात एक पांय वयर एक पांय सकल लंगडी लंगडी म्हळ्यार जाणा तुमी हय लंगडी चलची पडटा आनी भुरग्याचो फुडार बी कितें जाता लंगडी फुडार तो बाबणी न्हू ह्यो कांय वस्तू आमी नियाळ केल्यात तेतून फुडें आमी आसूं येता जी वस्तू हांवें सांगल्यात ते म्हजेय बी बुकार कितें आसूं येता बरयल्ले आसूं येतात आनी ताका लागून हांव हे भशेन जाला वागतां हे भशेन चलतां तो देव आल्फा ओमेगा आयज काल आनी सदांकाल जेजू क्रिस्त तो आमचे घाय आमचे तरणाट्यांक पिकयता आनी पिकूय म्हूण हे वेळार ताचे लागीं मागुया हालेलुया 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 आमचे दोळे बंद करुया आमचे हात उबारुया दुनिया जेजू हे वेळार हांव हे म्हजे हात उबारता आनी कसले आवयच्या कुसवेंतान गाय घेवन हांव भायर सरलां इतलीं वर्सां हांव जेलां जाल्यार तुज्या रोगतान म्हाका पिकूय म्हूण मागता म्हजें मन म्हजें काळीज म्हजी कूड आनी आत्मो तुका समर्पिता वेळार देवाक सगळें तुजें समर्पण कर देवाक तुजें घाय उक्ते करून दाखय
सगळ्यांची सुख समर्पिता दोषीं सुराव भेटोइता सदा स्मोकून ताची पातीन सोम्याताय हांव जियेता सर्व सावदिता सर्व सावदिता सगळोच म्हाका सोडणारा हांव समर्पिता सर्व सावदिता सर्व सावदिता सगळोच म्हाका सोडणारा हांव समर्पिता एक एक आमचो घराबे वेळा देवाक समर्पण करूया हे घरांनी पडलेले आसा ते खाय हे घरांनी जाल्ल्यो आसा त्यो वस्कोतायो अशांती मारामारी झुजा ही घरांनी रावपाचें ना बापायक पडलेले घाय बापूय भुरग्यांक घालता घरखान्नीचेर हे घाय घालता हे वेळार आवयक पडलेले घाय भुरगीं सोंसता हे वेळार तुझे घाय उक्ते कर आनी देवाक समर्पण कर मनाचे कुडीचे आत्म्याचे भावनाचे घाय जेजूक उक्ते कर आनी जेजू हे घायार हे गायांचेर जेजू आपल्या अमोलीक रगत ओतयता आपल्या अमोलीक रगतान तुका नितळ करता सगळ्यांची सुख समर्पिता ताचे मुखार सुरपोटा संसार साडून पातळ सोडून जीवची हांव भेटोयता सगळ्यांची जेजूक समर्पिता सगळ्यांची सुख समर्पिता ताचे मुखार सुरपोटा संसार साडून पातळ सोडून मोची हांव भेटोयता सर्व सावदिता सर्व सावदिता सगळोच म्हाका सोडणारा
Savior, I surrender, Lord. सर्व सावधिता सर्व सावधिता Saudita Soglos Maka Sorvondara Asomorpita Sorvo Saudita Sorvo Saudita Soglos Maka Sorvonara Asomorpita Sorvo Saudita सर्व सावधिता Soglos Maka सर्वोन्नरा Asomorpita दुनिया सगळ्या दोतोरांक नर्सींक पुलिसांक आदवोगादांक जुईसांक आवय बापायंक समाजाच्या सेवकांक आमी वेंचून काडलेल्या आमचे सरकारी फुडाऱ्यांक याज्ञीक भावांक माद्री भयणीक आनी तरेकवार भाशेचे गाय पडलेले आसात आनी ह्या गायांनी कोसळटल्या म्हज्या भावां आनी भयणीक तुज्या पांयशी दवरता हांव आनीक हे आमचे गाय पिकोवपी हे आमचे गाय पिकोवचे खातीर तुवें तुजे कुडीर हे गाय घेतले हे आमचे गाय पिकोवचे खातीर देवा तुवें तुज्या पुताच्या कुडींतल्यान वावलें तें रगत आनी उदक आमकां नितळ करता इन हीज वुंड्स वी आर हील्ड ताच्या गायांनी आमी बरीं जाल्या ताच्या गायांनी आमी बरीं जाता हे वेळार आमकां तुका सुबारता आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्यांक तुजो आशिर्वाद दी तांच्या जिवितांत तरेकवार पडलेले घाय दुनिया तूं नितळ करून मागता हे सगळी मागणी गरजो आवडे दुनिया मुखार दवरून म्हणया आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां यो तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां मोक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन